क्रिस्त येण्याचो दुसरो शुक्रार. शुभवार्ता Matthew chapter 11 verses 16 to 19. त्यावेळी जेजू लोकां सम्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो, तर ही संतत कोणाक म्हूण हांव सरी करूं? रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्या बोब मान सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती. तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजले तरी तुमी नाचूंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायले तरी तुमी रडोवंक ना. जुवांव खाण पिवन नासतना आयलो आनी लोक ताका देंवचार लागला म्हणालो. मनशा पूत आयला, खाता आनी पियेता आनी लोक, पळया, एक पोटारी आनी पिवणो, सुंकागाराचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा. जाल्यार दैवीक जाणवाय चूक नासलेली म्हूण तिच्याच करण्यांनी रुजू जाता. देवाचे उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता.